कांय दीस आदीं गोवा फॉरवर्डाचे आमदार विजय सरदेसाय हांणी गोंया भितर धेंपो हो व्हडलो ब्रँड जावन आसा आनी ह्याच ब्रँडाचो वापर भाजप दक्षिण गोंयांत करपाक सोदता अशें विधान केल्लें. पल्लवी धेंपोक तांच्या कार्याच्या आनी प्रसिद्धीच्या आदाराचेर भाजपाचे दक्षिण गोंयची तिकीट दिल्या. भाजपा परस धेंपो ब्रँड व्हड न्हय. धेंपो हे आडनांव व्हडलें आसलें तरी भाजपूच सगळ्यांत व्हडलो ब्रँड. आमदार विजय सरदेसायच्या टिकेक मुख्यमंत्र्याची जाप. BJP has banked on the Dempo name. Dempo is a big name. सगळ्यांक खबर आहा की गोंयांत धेंपो म्हणल्यार आमी भुरगेपणाच्यान धेंपो म्हणटा तें नांव आयकलां. धेंपो व्हडलें नांव. बाबा धेंपो खूब पक्षां भितर ताचें रिलेशन बरें आहा. ताणें एज्युकेशन आनी स्पोर्ट्स फिल्डान काम केल्लें आहा, खूब केल्लें आहा, फिलांथ्रॉपी केल्ली आहा. सो त्या नांवाचेर बीजेपी इलेक्शन जिखूंक सोदता. भारतीय जनता पार्टी ही खूब व्हडली पार्टी आसा. धेंपो ही प्रायवेट लिमिटेड तांची स्वताची कंपनी आसा. नो डावट गोंयांत धेंपो फॅमिलीक ह्या पयलीं पासून वळखता. आमी धेंपोक तिकेट जी म्हणजे पल्लवी धेंपोक तिकेट दिल्ली आसा ही तेंच्या कामाच्या आधाराचेर, तिच्या पॉप्युलरिटीच्या आधाराचेर. भारतीय जनता पार्टीच्या पेक्षा धेंपो ब्रँड व्हडलो ना. आमच्या खातीर भारतीय जनता पार्टीच व्हडली आसा. तिजी पॉप्युलरिटी आसा, तिजी बाकीचें तेंचें काम आसा. सो that तेंचे एड्युकेशन इन्स्टिट्यूशन आसतले, स्पोर्ट्स क्लब्स आसतले, IT industries आसतली, ह्या सॅक्टरांत तेंचें काम आसा. एखादो मनीस पॉप्युलर आसल्या कारणान तो लोकां मदीं बेगीन वता. सो that तांचें नांव धेंपो हें पॉप्युलर आसतलें. बट भारतीय जनता पार्टी व्हडली आसा. आमकां धेंपो ग्रूप भारतीय जनता पार्टीच्या पेक्षा व्हडलो ना. Bureau report, Gomantak TV.